सगळे जाणा काल सेव्ह गोवा एक्शन कमिटीचो जो प्रोटेस्ट आसलो, ओल्ड गोवा जे हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा त्याच्या सायडीक बफर झोनान एक कन्स्ट्रक्शन चलताले आनी ते कन्स्ट्रक्शनाच्या जाग्याचेर झाडां आसली ती मारलेली, थंयसर मशीन चलताले आनी ते वयर हाडयल्ले आनी काल थंय प्रोटेस्ट जालो. थंय हजारांनी लोक येयले आनी लोकांनी तो प्रोजेक्ट जो येता थंय तो अपोज केलो. आनी आयज जो विशय जेन्ना असेंब्लीन येयलो तेन्ना विश्वजीत राण्यान प्रेस कॉन्फरन्स घेवन मदीं सांगले की त्याच्या DCP डिपार्टमेंटान खंयसरूच ह्या प्रोजेक्टाक असले परमिशन दिल्लेले ना म्हणून. पूण आतां जो डॉक्युमेंट भायर पडला, जो डॉक्युमेंट व्हायरल जाला, त्या डॉक्युमेंटान क्लियर कट दिसून येता की विश्वजीत राण्याचे जे डिपार्टमेंट आसा आनी जो तेचो फेवरेट टाउन प्लॅनर आसा, चीफ टाउन प्लॅनर राजेश नायक, हेनेच ह्या प्रोजेक्टाक 2023 in 2023 एका TCPचे परमिशन दिला. जाल्यार हेच्या वयल्यान कळटा की हो विश्वजीत राणे कितलो फोटींग उलयता. एक तर तो फोटींग उलयता ना जाल्यार आपल्या डिपार्टमेंटान कितें चल्लां तें खबर ना. बट अशें केन्नाच जावपाक शकना की विश्वजीत राणेक खबर ना की त्याच्या डिपार्टमेंट कितें चल्लां तें. कित्याक चीफ टाउन प्लॅनर आनी विश्वजीत राणे एक घोव बायलां ही सामकी वांगडाच आसता. तेचे वर्सां सोंपली, रिटायरमेंट जावपाक जाले तरी ताका एक्सटेंशन मेळत आसा. ते कित्याक ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. हेंच्यान दोगांयनी मेळून गोंयची कशी पाड घातल्या ती. आतां फाटल्यान तुमी हे स्क्रिनीचेर पळोवपाक शकता लेटर. हे लेटरान क्लियर कट हे टाउन प्लॅनिंग TCPचे लेटर आसा. हेचे सब्जेक्ट आसा NOC फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ लोअर ग्राउंड फ्लोर एंड ग्राउंड फ्लोर बाय डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम, पर्यटन भवन, सेकंड फ्लोर, पार्ट ऑफ एंजिन गोवा. हेंच्यांनी लेटर केल्ले TCP आनी TCPन 12/05/2023 12 मे 2023 ह्या वर्सा ह्या दिसा टाउन प्लॅनर जो आसा राजेश नायक हेने ह्या प्रोजेक्टाक परमिशन दिल्ले आसा. तेणी सकयले लास्ट पॅरेग्राफ जो आसा ह्या पॅरेग्राफान तेणी बरयल्ले आसा, ते वाचून दाखयता. नाव देयरफॉर I राजेश नायक, चीफ टाउन प्लॅनर, टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट and competent authority to do hereby grant this permission on the basis of NOC issued by National Monument Authority under rule number 12 of rules for construction of building having lower ground floor and ground floor as indicated in red outline on the plan attached here too. So हेचो meaning ह्या सरकाराक सगळे खबर आसा, विश्वजीत राणेक सगळे खबर आसा, TCP डिपार्टमेंटाक सगळे खबर आसा. 2023 हे परमिशन दिला, आता त्याचे काम चालू जाला अंडर प्रसाद स्कीम. लोकांक कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, लोकांक कांयच कळोवंक ना. आनी त्या जाग्याचेर तुमी जर पळयत जाल्यार ती एक हेरिटेज सायट आसा. ती हेरिटेज एक्चुअली आमी राखपाक जाय. राखपाचें सोडून थंयसर असले तरेचे प्रोजेक्ट थंय सरकार हाडपाक सोदता. ऑलरेडी ह्या सरकारान ओल्ड गोवा आमचो जो हेरिटेज प्लॅटो आसा तो हेरिटेज प्लॅटो तेंच्यांनी काबार केला. ओल्ड गोवा तेंच्यांनी हेरिटेज सायटी गोंयच्या सायबाची जी आमची जी प्लेस आसा ह्याच्या सायडीक कितलेशेच मेगा प्रोजेक्ट हाडपाचो तेंचो प्लॅन जाल्लो. कितलेशे कोर्टान केसी आसा. मागीर थंय बंगलो येयल्लो, तो बंगलो अजून थंय उबो आसा. जाल्यार हो सरकार करपाक कितें सोदता? हे सगळे गजाली हो सरकार मुद्दाम करता काय असो प्रश्न पडटा. हो सरकार जाणून बुजून हेरिटेज सायटीचेर ओल्ड गोवा असले मेगा प्रोजेक्ट हाडून लोकांक मुद्दाम चाळोवन घालपाक सोदता काय? हे सगळ्याचेर विचार करपाची गरज आसा. हो BJPचो जो सरकार आसा हो सरकार सध्या गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा. स्पेशली TCP डिपार्टमेंट मेळटा थंय परमिशनां दीत आसा, मेळटा ते डोंगर कन्वर्ट करीत आसा, शेतां कन्वर्ट करीत आसा आनी तितूंतली ही एक गजाल आसा. सो एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी हो जो प्रोजेक्ट जो हेरिटेज सायटीचेर चल्ला तेका कंप्लिटली ऑपोज करता. आमी काल त्या सायटीचेरूय गेल्ले, आमचो आमदारूय आसलो, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसले आनी ह्या फुडें
जेन्ना केन्ना गरज पडटली, जेन्ना सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी उलो मारतली तेन्ना आरजी तेंच्या वांगडा सदांच उबे रावतले. पूण एक इम्पॉर्टंट गजाल आसा ती म्हटल्यार लोकांनी जाणून घेवपाक जाय की हे आयज गोंयचे हेरिटेज सायटी पासून सेफ दवरपाक हे बीजेपी सरकार सोदिना. हे आमचे हेरिटेज, आमचे कल्चर, आमची आयडेंटिटी सगळें काडून दिल्लीकारांक विकपाक सोदता. आनी हे गोंय आमचें आसा हो दिल्लीचे एक डिस्ट्रिक्ट कशें करपाक सोदता. ऑलरेडी आजगांव आमचो जो गांव आसा हो दिल्लीकारांच्या हातीन गेल्लो आसा. तसोच मोयड्या गांव आतां वचत आसा. मोरजे मांद्रे तर ऑलरेडी गेल्लेले आसा. अशे कितलेशेच आमचे गांव आसा जे गांवान आयज दिल्लीकारांचो अटॅक एक्चुअली चालू आसा विथ द हेल्प ऑफ दीस दिल्ली पॉलिटिशियन. हे दिल्लीचे जे पॉलिटिशियन्स आसा जे गोंयान आयज आसा एजंट कशे वावरतात दिल्ली पॉलिटिकल पार्ट्यांचे, आयज तांकां लागून आयज आमकां हे सगळे प्रॉब्लेम फेस जायत आसा. सो लोकां कडेन मागता तुमी अलर्ट रावचे. कित्याक केन्ना जर हे हेरिटेज सायटीचेर अशें करपाक शकता जाल्यार फाल्यां तुमची घरांय काडून थंय प्रोजेक्ट हाडपाक शकता. ऑलरेडी हाडलेले आसा. मोपा इज अ प्रायम एग्जाम्पल. IITक लागून तेंच करताले, फक्त थंय लोकांनी झगडले आनी तो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जालो म्हणून. पूण अशे कितलेशेच प्रोटेस्ट फेल वयता, लोकांक डिवायड करता. हो सरकार आमचे जमनी काबार करता, आमची आयडेंटिटी काबार करता, हेरिटेज काबार करता. सगळ्या लोकांनी अलर्ट रावचे, युनायटेड रावचे आनी ही जी फायट आसा ती वांगडा मेळून फायट करची. देव बरें करूं.